बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. नितीवन मनशाचेर जायते कश्ट येतले पूण ह्या सर्वांतले सर्वेस्पोर देव ताका निवारतलो. कीर्तन 30:4-19 बोल. स्वामी जेजू बापूय सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना मोगाच्यान व्हडा मानान आनी गौरवान ताका स्वागत करया. दिंबेर पडया. आराधनाचें गीत आमी गावया. आराधने तंदेये म्हणलें गीत आमी गावया. K14 ऑन पेज नंबर 154, पेज नंबर 154, 154, कंतर नंबर K14, K14. आराधने तंदेये.
एक देव रे. हालेलुया, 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 प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अधिक मोगाच्यान आज ह्या आराधना वेळार दैवीक कुटुंबां खातीर आमी मागता. वी प्रे फॉर डिवायन फॅमिलीज. दैवीक लोरेतीर मंदिरांत आपल्या कुटुंबाच्या सर सान्यांक समर्पित करून हांगासर नांवां दाखल केल्ल्या पासत आमी विशेश रितीन मागता. मातनी दैवीक लोरेतीर मंदिरा रेतीर घेतली. हांगासर जावच्या आराधना आनी मिसाच्या बलिदानां वांटो घेतली. सगळीं हे कुटुंब जावन दैवीक कुटुंबां तुमी जावन आसात. देखून सर दैवीक कुटुंबां पासत मागया. आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबां पासत मागया. ह्या कुटुंबा विशयांत देवाचें उतर कितें सांगता तें आमी पयलें नियाळ करया. एफेसकारां बरयल्लें पत्र आवस्वर 3:15 बिबोळ. एफेशियन्स चॅप्टर 3:15. सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटुंब आपलें नांव सर्गींच्या देवा बापा थावन घेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटुंब आपलें नांव सर्गींच्या देवा बापा थावन जोडून घेता. समया जेजू म्हजें कुटुंब तुवें दिल्लें वर्तें देणें. म्हज्या कुटुंबाचे सर सांदे सर दायजी सर सैरी दैरी तुवें म्हाका फोव केलाय. आमकां सर्वांक एक कुटुंब जावन तुवें एकवटायलाय. आमचो वाडो एक कुटुंब. आमची फिरगस एक कुटुंब. आमची दियेसीस एक कुटुंब. सगळी पवित्र सभा आनी सगळे मनशाकुळच एक कुटुंब जावन आसा. हे कुटुंब तुवें दिल्ल्या पासत हांव तुका अर्घ आनी होगलाप दिता. ह्या कुटुंबांत माया मोगान जियोंक एकामेका बोगसूंक एकामेका सहकार दिवंक एकामेकाच्या सेवेंत आमी जियोंक आमकां तुजी कृपा दी. हालेलुया. होसान्ना. हालेलुया. मुंदरसून थंयसर देवाचें उतर म्हणटा मोगाचें न्हू 18व्या बळीर. एफेसियन्स चॅप्टर 3:18. अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हूण आटापोवची सकत सर्व देवाच्या लोकां सांगता तुमकां लाभच्याक मोगांत तुमच्या जिणयेची पाळां रोंबो मोगाचेर तुमच्या जिणयेची बुन्याद पडोन घट्ट आसूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा. क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाई आनी लांबाई उबाराय आनी गुंडाई केदी वर्ती म्हूण आटांबुची सकत सर देवाच्या लोकां सांगता तुमकां लाभोवन दी. वय समयां जेजू आमच्या कुटुंबांत तुज्या मोगाची लांबाय आनी रुंदाई गुंडाय आनी उबाराय अनुभव करूंक आमकां फावो कर. आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. आमच्या कुटुंबांत तुज्या उपादेशा प्रमाणे जियोंक पवित्रपणान जियोंक भक्तीपणान जियोंक भाग्यवानपणान जियोंक आमकां फावो कर. हालेलुया. होसान्ना. हालेलुया. मोगाचें न्हू आमची कुटुंबां देवाक समर्पण दिवं. आमच्या कुटुंबांत जेजू रायाक रायपट बांदूं. जेजूच्या भोपयत काळजाक रायपट बांदूं. मोरयेमायेक आमच्या कुटुंबाची राणी करून घेतल्या वरवीं कितले बरेपण आसा कितले फायदे आसा म्हणून मुंदरसून थंयसर देवाचें उतर आमकां म्हणटा.
एफेसकारांक बरयलें पत्र 3 वर 20व्या वळीर एफेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 20 आमचे थंय आपली सकत चलयतल्या आनी आमी मागता ताचे प्रास वा चिंताव ताचे प्रास कितल्या की चड मापान सर वस्तू करूंक शकतल्या देवाक पवित्र सभेंत आनी जेजू क्रिस्त थंय महिमा जावं संततीच्या संतते पर्यंत सासनाच्या सासनाक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा आमचे थंय आपली सकत चलयतल्या आपली सकत चलयतल्या आनी आमी मागता ताचे प्रास वा चिंताव ताचे प्रास कितल्या की चड मापान सर वस्तू आसा करूंक सकतल्या देवाक पवित्र सभेंत आनी जेजू क्रिस्त थंय महिमा जावं दी संततीच्या संतते पर्यंत सासनाच्या सासनाक आमेन. आमेन. मोगाच्यान ह्या दिसांनी हे कुटुंब व्हडा दुखांत आनी खंतीत आसलें तांची एकलीच दू PUC जाल्या उपरांत एक अपुरबे असो कोर्स अपुरबेशें शिकाप म्हण चिंतली ते एक विशय शिकाप जायत्या संस्थांक गेली आनी प्रवेश थंय सर मेळोना ते भुरगे निराश जावन डिप्रेशनाक गेले. सगळें कुटुंब डिप्रेशनार आसलें. आवय बापूय कुटुंबाची सर आब व्हडली माय आनी त्या वेळार ती दैवीक रेत्र मंदिराक आयली. हांगासर आर्दनाच्या वेळार आनी तशेंच मिसाच्या बलिदाना वेळार रेतीर वेळार तांणी भक्तीपणान मागलें आनी मोगाच्यान कालच्या दिसा ती म्हाका साक्ष दितात. हांगासर आयिल्ल्या उपरांत ताच्या भुरग्याचें निराशपण देजस्परपण हांगासर कावन्सिलींग केल्या उपरांत डिप्रेशन पयसरलें आनी तांणी चिंतल्या तसलो कोर्स तांणी चिंतल्या तसलें शिकप तांणी चिंतल्या तसल्या बऱ्यांतल्या बऱ्या संस्थांत बऱ्यांतल्या बऱ्या विद्या संस्थांत एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशनान मेळोन ताका थंयसर वय कन्सेशनी मेळ्ळें ताच्या फिसांत आनी अपुरब्यान ते शिकोवन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाक आनी हो लाभ दिवन आसा. एक कुटुंब व्हड संकश्टांत आसलें व्हड एक बिजनेसांचें आसलें त्या बिजनेसान तांकां फायन आयलें 2014 इसवेंत तांकां फायन येतेच आसा आनी तें फायन सांगाता मेळोन 3 करोड जालें. परतून कोर्टांत ती केस आसली तें फायन तें टॅक्स बरी जेस्त म्हणून इम्पोर्ट ड्युटी कितें कस्टम्स ड्युटी मोगाचें न्हू हें कुटुंब दैवीक रेतीर मंदिराचें आराधना आनी मिसाचें बदलतान सदां हांवें पळोवन दुखांगळोर मागणें करनासलें आनी ती म्हणटात देवान तांकां बसयलें तें मागलें तांकां मेळटा म्हणून आनी मोगाचें ह्या दिसांनी म्हाका तांणी बरी खबर दिली. साक्ष दितात देवाक तांचे 3 करोडांचे ते फायन कस्टम ड्युटी संपूर्ण तरान माफ जाल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें दैवीक रेतीर मंदिराच्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे रेतीद्वारे कितलें बरेंपण आमकां लाभता. मोगाचें ह्या सर्वां पासत आमी देवाक अर्घ आनी हो लाभ दिवया. आमच्या कंतराच्या बुकांत आमी घेवया तें गीत R7 ऑन पेज नंबर 211 211 तुवें तुज्या कुटुंबान देवान केल्लें बरेंपण उडास करून देवाक अर्घ आनी हो लाभ दितना आनीकी चड बरेंपण तूं अनुभव करतलो. अर्घ हो लाभ तुका दिता. धन्या देवाक हांव हर्शितां. अर्घा हो लाभ तुका दिता. धन्या देवा हांव हर्शिता. कृत्या साबारती गावणिता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. अर्घा हो लाभ तुका दिता. धन्या देवा हांव हर्शिता. कृत्या साबारती गावणिता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. आम्हा सर्वांक अधिक मोगान रचलाय. क्रिस्ताच्या कुडी रक्तान आमकां बसलाय. देणी साबार तुवें आमकां दिल्याय. कृपे दयेन तुज्या आमकां नेटयलाय. आम्हा सर्वांक अधिक मोगान रचलाय. क्रिस्ताच्या कुडी रक्तान आमकां बसलाय. देणी साबार तुवें आमकां दिल्याय. कृपे दयेन तुज्या आमकां नेटयलाय. अर्घा हो लाभ तुका दिता. धन्या देवा हांव हर्शिता. कृत्या साबारती गावन वर्णिता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता.
पियम उदक सेवक वारे तुवें दिलाय दिसभर ग्रास सर्वांक फावो केलाय विघ्न अनवरांतले सदांच राखून वेलाय आमकां मोगान तुजेच करून घेतलाय पियम उदक सेवक वारे तुवें दिलाय दिसभर तो ग्रास सर्वांक फावो केलाय विघ्न अनवरांतले सदांच राखून वेलाय आमकां मोगान तुजेच करून घेतलाय अर्गा होगळाव तुका दिता धन्या देवा हांव हरसिता कृत्या सबारती गावन वर्णिता त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता हालेलुया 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 अर्गांत का होगला का छे छे तुका हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भोव मोगाचे न्हू जानेवारीच्या 20 आनी 9 तारीखेर सांत जोसेफ फेर्नांडमेट्स हाचें फेस्त आमी आचरिता एसवीडी सभेंत हो एक महान मिशनरी सांत जावन आसा सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनान घडलेल्या एसवीडी सभेंत सोसायटी ऑफ द डिवायन वर्ड सोचिएतास वर्बी दिविनी ह्या एसवीडी सभेंत पयलो मिशनरी तो चायना गेल्लो 1870 आनी 9 इसवेन 1879 1879 एडी तो इटलींत जल्मलो आल्प्स पर्वताच्या त्या प्रदेशांत उपरांत एसवीडी मेळान भरती जावन पयलो मिशनरी जावन चायना गेलो आनी एकपोटी तो चायना गेलो पाटी येवना लगभग 20 आनी 9 वर्सां खळमीत नासलो वावर करता आज ताच्या दाबाजीक फेस्ताच्या नोवेनाचो 4थो दीस आज ताच्या जिविता विशयान नियाळ करता आसतना मिसांव आनी मिसांवांताच्या दुर्बळकाये विशयांत आज आमी नियाळ करया जोसेफ फेर्नांडमेट्स इटलीच्या ग्रेस्त गांवांत जल्मलो पूण मिसांवा खातीर देवाच्या राज्या खातीर आपणाचें सगळें सर्वस्व त्याग सॅक्रिफीस करून तो थंयसर चायनाक वचून पावलो त्या काळार चायनांत विशेश दुर्बळकाय आसली आनी थंयसर पावल्या उपरांत एका म्हयन्या उपरांत तो एक कागद बरयता पाटी आपल्या वडिलांक एसवीडी सभेक हांव हांगासर चायना येवन पावलां हांगासर वावर करूंक देवान म्हाका एक वर्तें देणें आशिर्वाद दिलां पूण हांगासर विशेश दुर्बळकाय आसा लोक ल्हान ल्हान गुडसुलांत रावता मात न्ही ही गरज म्हळ्यार एक व्हडलें गुडसूल थंयसर पाकें ताणाचें वणदी मातयेचें बारीक वणदी केदाळे तें वारें वादळ आयल्यार पडयेत आनी थंयसर आल्तार चड उबारना आनी देखून आमकां युरोपांत आयिल्ल्यांक हांगासर मिसाचें बलिदान भेटोवंक भारीच कस जाता देखून आमी थंयसर इटे दवरून ताचे वयर उबें रावचें पडटा वा बसचें पडटा पूण ते इटे हालतात त्या ल्हानशा गुडसुलाच्या कोपेला भितर त्या इगर्जे भितर चड जागो ना देखून स्त्रियो भितर आयल्यार दिंबयेर पडोवन लागीं लागीं बसतात दादल्यांक जागो ना देखून बागलाचेर या बागला भायर ते आसतात जेवण खाण भोव सोंपें आनी तांतू थोडे पटी रुसूस आसना जेवल्या उपरांत जायते पटी पोट पाड जाता या भलायकी बिगडता चलोवंक रस्ते नात मात न्ही कुडीच्यो गरजो तीरसूंकी एक वॉशरूम बाथरूम थंयसर ना गुड्या सुवातांनी ह्या राणा बोल्यांनी उक्त्यान आमी गुडीचे गरजो तीरसूंक वचचें पडटा अशें मोगाचें नांव तो थंयसर बरयता मिसांवाच्या जाग्यार कितले कश्ट आसतात तरी फावाडचो धैर्यादीक शिपाय जावन थंयसर तो वावरता त्या गांवची भास कळीत नासली त्या गांवची भास चायनीज भास तो शिकता लोकां सांगाता वावरता आनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर अखेर पर्यंत वावरल्यान 2 लाखाचे चड लोकांक कन्वर्ट तर करून तो मोर्चा आदीं तो सकता एसवीडीची याजक
लगभग 6,000च्या चड आसात. सगळ्या संवसारान विशेष जावन भोव दुर्बळ्या कश्टांच्या जाग्यार पापा न्यू गिनींत आनी चायनांत तशेंच साऊथ अमेरिकांत साऊथ आफ्रिकांत वावूरून आसात. भोव कश्टांचे जागे. पण असल्या कश्टांच्या जाग्यांत वावुरतना सयत देव आमच्या कुमकेक येता. नितीवंत मनशांचेर येवचे कश्ट जायते आसात. कीर्तन 30 आनी 4:19 बोल साम 34:19. पूण ह्या सर्वांतलो देव ताका निवारता. कित्याक एक मिशनरी देवाचें उतर प्रकट केल्लो मनीस देवाचेर पात्यणेन विस्वासान जियेता. कीर्तन 40:6. देव म्हजें कोटें, जाकोबाचो देव म्हजो आसरो, कश्टा आकांताच्या वेळार म्हाका आधार दिवंक सदांच तो तयार. देखून भुंय कांपात जाल्यार दर्याचें उदक गरजन फेणात जाल्यार हांव भियोंचो ना, कित्याक देव म्हज्या सांगाता आसा. एक मिशनरी देवाचेर पातयेनी 2 सुवार्ता प्रकट करता आनी देवाचेंच आपोवणें तें पंथा पावयता. देखून देवाचें आशिर्वाद जायतें ताका आसा. मातेवाच्या वांजेलान 5 12 बळीर आमी बसता. पळय संतोष पावा, उल्हास करा, कित्याक सरकार तुमकां यथेश्ट प्रतिफळ आसा. मिशनरी भाग्यवंत मनीस देवाची सुवार्ता प्रकट करचे खातीर कसले कसले आसतात, कित्याक सर्गींचेर ते दीस लायतात. म्हाका अनुभव पळय सक्रामेंताचेर आमी दीस लावया, सर्गींचेर आमी दीस घालया. देखून ह्या संवसाराचे कश्ट कांयच न्हय म्हण आमी जाणा जावया आनी समया जेजूक आमच्या जिवितांत आमी आपोवया. आज दैवीक कुटुंबा खातीर आमी मागता आसतना आमच्या कुटुंबांत ही समी जेजू येवं दी. आमचें कुटुंब पवित्र करून दी. आमच्या कुटुंबांत असल्या सर पिडेस्तांक गूण करून दी. आमच्या कुटुंबांत असले सर समस्या पयस करून दी. कसलेय मनस्ताप असल्यार कुटुंबाच्या सर संध्यांनी एकामेका मोगान समजून घेवन एकवटान जियेशें आमी मागया. विशेश जावन कासारी जोड्यामध्ये घोवा आनी बायलां मध्ये माया मोग घेवच्या खातीर, भुरग्यांनी आवय बापायक विधेय जावच्या खातीर, आडवाटेन गेल्ल्या तरणाट्यांनी ह्या भुरग्यांनी आड वाडसण खोटेपणाची नालिसायची वाडसण पवित्रपणाची भाग्यवंतपणाची वाडदन कुटुंबांत आशिर्वाद आनी बेसांव येवच्या खातीर भक्तीपणी मागया. म्हाका न्हू सोमी जेजू तुज्या कुटुंबांत व्हरती आशिर्वादां बेसांवां घालतलो, व्हरती अद्भुतां आनी विजमितां करतलो. ताका आपय तुज्या जिवितांत कुटुंबांत म्हज्या ये जेजू, कुटुंबांत म्हज्या ये जेजू, घरांत म्हज्या ये जेजू, म्हज्या कुटुंबाच्या सान्यामध्ये ये जेजू, ये जेजू, ये जेजू म्हण आमी काळजांत तावन आपोवया. कुटुंबांत म्हज्या, घरांत म्हज्या, कुटुंबांत म्हज्या, घरांत म्हज्या, जेजू जेजू तूं ये, रावोंक जेजू तूं ये. व्हडल्या ताळ्यान तुज्या जाग्यार तावन सांग. जेजू जेजू तूं ये, रावोंक जेजू तूं ये. जेजू मोगाळ तूं ये, जेजू मोगाळ तूं ये, जेजू दयाळ तूं ये, जेजू दयाळ तूं ये. जेजू जेजू तूं ये, रावोंक जेजू तूं ये. जेजू जेजू तूं ये, रावोंक जेजू तूं ये. काळजांत तावन तुमच्या सर गरजां पासत म्हाका. ॲरन म्हणलो तरणाटो भुरगो, वायट संवयांगांनी विशेश जावन आमाल पिवणाक वळख जाला, घरात सारको रावना, जुगार खेळूंक वता, असले पयशे सगळे वगडायता. आवय दुख्खां वळोवन मागोन आसा. देव त्या भुरग्याचेर आशिर्वाद घालून आसा. एक तरणाटो भुरगो 9व्या क्लासीन शिकचो, वायट सालेक वळख जाला, टिचरीच्याच लागीं तो जाला. ताच्या खातीर आवय बापूय रडोन मागोन आसा. देव ताचेर आशिर्वाद घालून आसा. मेलिशा म्हणल्या एका भुरग्याचेर देव आशिर्वाद घालून आसा. ऑलवीन तूं भियेताय. तुज्या बिझनेसांत जायते रीण आसा, ह्या समस्या आसात, आर्थीक अडचणी आसा. देव ह्या सर्वांतलो तुका निवारतलो. आपय जेजू, आपय जेजू, जेजू ये ये कुडींत म्हज्या, पिडेन म्हज्या, ये जेजू म्हण जेजूक आमी आपोवया. कुडीन म्हज्या, पिडेन
म्हज्या कुडीन म्हज्या पिडेन म्हज्या जेसू जेसू तुये रावोंक जेसू तुये जेसू जेसू तुये रावोंक जेसू तुये जेसू मोगाळ तुये जेसू मोगाळ तुये जेसू दयाळ तुये जेसू दयाळ तुये जेसू जेसू तुये रावोंक जेसू तुये मोगाच्यान विविध त्या सांग खातीर आमी मागया आज जो कोण जन्मदिवस आचरसून आसा तांचे सांगात आमी संतोष पावता तांकां आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा काजाराचो दीस आचरसून आसल्यांक आमी हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी म्हणटा बर्थडे ॲशली क्रास्तो कुंदापूर दुबय आसा आतां वेडिंग एनिवर्सरी 40th वेडिंग एनिवर्सरी वलेरियन आनी क्रिस्तीन सल्डाना 24th वेडिंग एनिवर्सरी आयरीन आनी सुनील हेरेकेरूर हुबळी 25th जुबलेवास वेडिंग एनिवर्सरी जॉन आनी लविना डिसोजा तुमकां अभिनंदन पठयता देवा गर्ग आनी होगलाप दिता जिवितांत वर्ती अजापा आनी विजमितां आनी महत्कार्यां अनुभव केली ग्रेटा आरान्ना मुख्खा सिसिलिया टोनी डिसोजा बैकाना टोनी आनी प्रिती बैकाना पिडा गूण जाल्या अजापानी म्हणल्या बरी मरसो आसलो पिडेस्त बरो जावन घरा आयला देवान आमची दुकां पसून काडल्यान ब्लड प्रेशर सकला आयला ब्रेन हॅमरेज जाल्ले आतां तो बरो आसा हात पाय सारके हालोवंक जातात आनी चलोवंकय जाता विशेश पेंगटाची दूख आसली पेंगटाच्या सकला पांय मूय येतले ह्या पिडेंतले देवान निवारला 20-21 वर्सांचो तरणाटो भुरगो ताका पांय पेंगटा थकला बोळच नातले न्हिदोनूच आसलो उपरांत हातांत सयत बोळ नातले ही पिडा बेगीन गूण जायना म्हणलें धाकटेरान पूण दैवीक लोरेत्र मंदिराची भेट कर हांगासर मागणें कर गेल्या उपरांत केदाळे आराधन आनी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतल्या उपरांत आतां भुरगो संपूर्ण तरान बरो जाला आनी आतां ड्रायव्हिंग करूंक शकता ताचें काम बऱ्या तरान करूंक शकता आनी परगांव वचोंक थंयसर विजा मेळ्ळ्या पासून आनी एकली देवा करता आनी होकलाप दिता IELTS एग्जाम पास जाल्ल्या पासून OET एग्जाम पास जाल्ल्या पासून आनी परगांव वचोन थंय कामाचें प्रमोशन मेळ्ळ्या पासून आयर्लंडांत काम मेळ्ळेल्या पासून तशेंच कॅनडांत बिझनेस जायते रुईन आसले लॉस आसले तांतले देवान निवारलेल्या पासून अर्घ आनी होकलाप दितात आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिया अर्घ आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू अर्घ आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू मोगाच्यान विविध त्या सांग पासत माग्या बरी भलायकी मेळच्या पासत आनी सर आर्थीक अडचणींतले देवान निवारच्या पासत आनी आशिर्वादां पावच घेवच्या पासत रेयमंडो फॉन्सेका गोवा बिझनेसांत वय जायते फायन बरोवंक पडलां ह्या कस्टम ड्युटी ताजी कोर्ट केस आसा त्या कोर्ट केसींतले तांकां बेगीनच निवारच्या खातीर एक कुटुंब मुलोंतान उलो दिता त्या कुटुंबा पासत माग्या गर्भेस्तीन बाळां जावचेर आसा बऱ्या तरान सुरक्षीत बाळंतेर जावच्या पासत भुरगीं ल्हान बाळां जाल्या उपरांत भुरगीं पिडेस्त आसा त्या भुरग्यान बरें जावच्या खातीर एग्जाम येता आसतना भुरग्यांनी सगळ्यांनी बरें करून शिकच्या पासत सर इस्कॉल शिकच्या भुरग्यां पासत आमी मागया बरी सैरीक जावच्या खातीर म्हाका उलो दिला तांचे पासत सैरीक जावच्या पासत मागया भुरग्यांचे देणे जावच्या पासत म्हाका उलो दिला भुरग्यांचे देणे जावच्या पासत आमी मागया गोवा आनी बायले मदें आसलो मनासता पयसच्या खातीर मागया आर्थीक अडचणींतले देवान निवारचे पासत मागया सर गरजां पासत भावार्थान आनी पातयेनी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आतां आमी मरण पावल्या सर मालगाड्या पासत आमी मागया फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी देवादीन विनीफ्रेड डिसोजा वासई रोजारियो मोरास किनीवळी सेकंड डेथ एनिवर्सरी ॲरन सॅवियो डिसोजा मेलबॉर्न सेवरीन डिसोजा पाक्षिकेरे विन्सेंट कार्डोजा कौतूरू थॉमस मस्करेनस मालाड ईस्ट रुबीना डिसोजा किन्निगोळी जूलियट लोबो पुत्तूरू जॉन बर्बोजा मीरा रोड युजीन बर्बोजा मीरा रोड रॉनी बर्बोजा मीरा रोड सरलेल्या समेस्त आत्म्या पासत मागता मेरी बर्बोजा मीरा रोड
सांगाता मागया सासना स विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ती विषय घेवन दी आमीन. मरण पावल्ल्या सल्लेल्या समेस भारताचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विषय घेवन दी आमीन. बापूय सक्रांतीचे आशीर्वाद जोडच्या खातीर दिंबेर पडया सक्रामेंताक पळोवन आमी म्हणया ये समिया ये म्हज्या कुटुंबान म्हज्या जिवितान ये म्हण ताका आपोवया. जेसू जेसू तुये रावोंक जेसू तुये जेसू जेसू तुये रावोंक जेसू तुये रावोंक जेसू तुये रावोंक जेसू तुये. अदीक मोगाच्या हप्त्याची रेतीर वस्तेची रेतीर आरंभ जाल्या. आयतारा सांजेर तावन सुब्रेस्तार दनपारा पर्यंत तुमकां गाड्या जाल्यार येवंक तुमकां मन आसल्यार निर्धार घेतल्यार जाल्यार खंडीत जावन आज तावनी तुमी ह्या रितीन वांटो घेवयेत. शनिवाराची एका दिसाची रेतीर खंडीत जावन तुमी विसरा नाकात अशें मोगाच्या रेतीर कर आमी चड आनी चड बरेपण आमी जोडया. तुमकां समेस्तां कुरपेचो दीस हांव मागतां. संतोषां बापा आम्ही आयल्या तुझे घरी जमल्या याजक बापा संगी तुका वाकंता बलिदान तुका भेटयता क्रिस्ता परम यासका नामान करता आम्ही तुका पातक्यांच्या तारका मान जाऊ तुका संतोषां आपा आम्ही आयल्या तुझे घरी जमल्या याजक बापा संगी तुका वाकंता बलिदान तुका भेटयता. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. जो खण म्हजी खुशी करता तोच म्हजो भाव म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. क्रिस्ताचे म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जेजू मोरी आनी जुदेचे भाग्यवंत कुटुंब आमकां समेस्तांक एक आदर्श कुटुंब जावन आसा. आयची देवस्तुती आमकां समेस्तांक आमचे कुटुंब नादरेताच्या भाग्यवंत कुटुंबा प्रमाणे बांदून हाडूंक उलो दिता. जर तर आमी देवाचें उतर आयकता आनी आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता आमचें कुटुंबी भाग्यवंत कुटुंबा बरी आदर्श कुटुंब जातलें. ह्या उतरांचेर आमी थोडो वेळ नियाळ करया आनी आमकांच आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक तयार करया. संगता आमी म्हणया, हांव पत्की सोड पुजोदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदां संकवार म्हणयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या समिया देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. चोर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून सस्नच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकृत सुमिया काकृत क्रिस्ता काकृत क्रिस्ता काकृत सुमिया काकृत सुमिया काकृत. प्रार्थुया. चोर पदवीदारांनी सस्नच्या देवा सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुजे कुशे प्रमाणे जायच्यो कर. तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या करण्यांनी बरोवन वचूं हें आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सस्नच्या सस्नाक. आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. ओबेद एदोमाच्या घराण्यांचेर आनी ताचे सगळे संपत्तेचेर आशिर्वाद घाला म्हूण दाविदाक खबर मेळटस दावीद गेलो आनी ताणें देवाची सोल्यापेट ओबेद एदोमाच्या घरांतली काडून व्हड आनंदान दाविदाच्या शहराक हाडली. सर्वेस्पराची सोल्यापेट वयतल्या मनशांनी 6 पावलां काडटस दाविदान एक पाड्याची आनी एक सरबेल्ल्या वस्त्राची बली भेटयली. उपरांत दावीद सणाचो एक एफोद न्हेसून आपले सगळे सक्तेन सर्वेस्परा मुखार नासलो. अशें दाविदान आनी सर्व इस्रायलितांनी संतोषान बोब मारून कोंबाच्या नादाक सर्वेस्पराची सोल्यापेट हाडली. सर्वेस्पराची सोल्यापेट भितर हाडली आनी दाविदान तिचे पासत उबारलेल्या तम्मान तिच्या स्थानार ती दवरली. उपरांत दाविदान सर्वेस्परा मुखार होम आनी शांती बलयो भेटयल्यो. दाविदान होम आनी शांती बलयो भेटोवन जातच ताणें सगळ्या लोकांक दळबरांच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आशिर्वाद दिलो. उपरांत ताणें सगळ्या लोकांक इस्रायलाच्या अख्ख्या जम्यांतल्या हर एक दादल्याक आनी हर एक स्त्रियेक एक एक उंडो एक एक मासा कुडको आनी सुक्या दाकाची एक एक बकरी वांटली. उपरांत सगळीं आपापल्या घरा गेलीं. देवाचें उतार हें. देवाचे वडुपकार. श्लोक. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पर सोमितो. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पर सोमितो. उबारा तुमचे दरवंत तुमी दारवट्यानो विटून दरा तुमची बागलां. तुमी प्राचीन दारानो महिमेवंत राजा तांतल्यान भितर सरूं. श्लोक. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पर सोमितो. कोण तो महिमेवंत राजा तोच सर्वेस्पर बळिश्ट आनी धैर्यादीक. झुजांनी जैतेवंत सर्वेस्पर तो. श्लोक. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पर सोमितो. उबारा तुमचे दरवंत तुमी दारवट्यानो विटून दरा तुमची बागलां. तुमी प्राचीन दारानो महिमेवंत राजा तांतल्यान भितर सरूं. श्लोक. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पर सोमितो. कोण तो महिमेवंत राजा दळबरांचो सर्वेस्पर तो. तोच महिमेवंत राजा. श्लोक. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पर सोमितो. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमच्या येसवे आसो सामार्का प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोमिया. तितल्यार समया जेजूची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावली, पूण भायरच रावन तांणी जेजूक आपोवंक धाडलें. लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसून आसलो देखून तांणी ताका सांगलें, आडे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यात, तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर दिश्ट घुंवडावन ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी भाव. जो कोण म्हज्या बापाची देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. समया जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, तो पिसू जाला, ताका पिशें लागलां, ताका देंवसार लागला. ही जावन आसत उतरां थोड्या जुदेवांची जेजूची अजापां पळयल्या उपरांत. जेजू हर एका सबाता दिसा गालिलेयाच्या सिनेगोगांत वेतलो, थंय पवित्र पुस्तक वाचतलो आनी लोकांक शिकवण दितलो, पिडेस्तांक बरें करतलो, देंवसार लागल्यांक तांचो देंवसार धांवडायतलो. एक दीस एक देंवसार लागलेल्या मनशाक जेजू मुखार हाडलो आनी जेजून त्या मनशांचो देंवसार भायर काडलो आनी तो मनीस बरो जालो. जेरुजालेमांतावन आयिल्ले थोडे फारिदेव आनी शास्त्री म्हणाले, हो देंवसाराच्या प्रवादी, देंवसाराच्या लिडर म्हळ्यार मुखेली जावन आसच्या बेल्जेबूल म्हणल्याच्या नांवान देंवसार सोडयता आनी तो आनी देंवसार सांगातीच आसात म्हणून. आनी थोडे म्हणाले, ताच्या माथ्यार देंवसार बसला देखून तो देंवसार सोडयता म्हणून. ही खबर ताच्या आवयक आनी ताच्या कुटुंबाच्यांक नादरेताक पावली आनी ताचे आवय आनी ताचे कुटुंबाचे समेस्त भियेले आनी घाबरले. ताणें चिंतलें, जेजूच्या जिवाक खंडीत बादक येता म्हणून. ते देखून ते गालिलेयाक दावांदावी गेले जेजूक फाटीं नादरेताक हापोवन हाडूंक. जेजू सिनेगोगांत लोकां मदें बसून आसलो तांणी पळयलो, पूण ताचे लागीं तांकां वचूंक जावनासलें लोकांच्या खेटे वरवीं. देखून तांणी जेजूक खबर धाडली की तीं आयल्यांत म्हणून. कोणें एकल्यान वचून जेजूक सांगलें, पळय तुजे भाव आनी तुजी आवय तुका मेळोवंक आयल्यांत म्हणून. तुजे भाव आनी तुजी आवय तुका मेळोवंक आयल्यांत म्हणून. मोगाचेनो, आमी समेस्त जाणां जेजू मोरयेचो एकच पूत जावन आसलो आनी मोरयेक जेजू शिवाय दुसरी खंयचीय भुरगीं नासलीं. पूण हे ताचे भाव ताचे भयणी खंय थावन आयल्यो. ताच्या भावा आनी भयणी विशांत आमी वांजेलांत वाचता. मातेवाच्या 13व्या अध्यायांत 50 आनी 3 पंक्ती तावन 50 आनी 6 पंक्तीवारेक आनी तशेंच मार्काच्या वांजेलांत 6व्या अध्यायांत 3ऱ्या वळींत. आमी ते परत्यान वाचून आयकुया. ताची शिकवण आयकल्ले सबार जण अजाप जावन म्हणाले, हें सगळें ताका खंयचें आयलें? हाका दिल्या ती जणवाय कसली जावयेत आनी हाच्या हातांनी असलें आश्चर्यां करतात तें कशें? हो मरियेचो पूत, एक सुतारे न्हय, जाकोबाचो, जुदेचो, जुदाचो आनी शिमावचो
हो भाव न्ही आनी हाच्यो भयणी हांगाच आमच्या शेजारा आसात न्ही अशें ताचे विशांत कितें म्हणचें तें चिंतून ते घुसपाडले. हें आयकून जेजू खबर आयिल्ल्या वेळार की तुजे आवय आनी तुजे भाव तुका राखतात म्हणून ते दळा जेजू म्हणालो, कोण जावन आसात म्हजी आवय, कोण जावन आसात म्हजे भाव आनी भयणी. हांगासर आसात म्हजे भाव आनी म्हजी आवय. जो कोण देवाची खुशी करता तो म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयच्या वांजेल्यांतलीं जेजूची उतरां एक आत्मीक सत आमचे मुखार दवरता. जर तर आमी देवाची खुशी करता, देवाच्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडटा, आमी देवाचे भाव, जेजूचे भाव, भयणी आनी आवय जाता. जेजू रक्ता संबंदाच्या की देवाच्या उतरांक कल्तेमान घालून जियोवच्याक चड महत्व दिता. देखून आमी आमच्या जिवितांत जेजूची खुशी कितेंगी म्हणून समजोवंक प्रयत्न करया आनी त्या प्रमाणे जियोवंक देवाची ससाई मागया. आमेन. कोंगणी भक्ति गीता C59 500 122. वेदी सशी बापा येता आपण आमचे करता स्वीकार तुका मन परता बेसांव तुझे मागता. वेदी सशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तू कर्म परता बेसांव तुझे मागता. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौरपदेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दाना मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सटण्याच्या सुखांत आमी पावो. हे आमी मागता जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सष्णच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासोंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पत्की मनशाची दया करून ताणें आंकवार मरयेतावन जल्म घेतलो. क्रिस्ताचें मरण ससून सष्णच्या मरणांतलीं आमकां सोडयलीं आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सष्णचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दलबरां संगती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारास सर्वेश्वर तूं. सगळी संसार
तुझ्या वैभवा ओसगी तुका जय ओसगी तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय ओसगी तुका जय ओसगी तुका जय. बापा कोरस तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरोंक सोंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवान दतस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी सश्णीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर्जीवन पर आमी पगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता आनी हो जिवितसो उंडो आनी सडवणीची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती ह्या सगळी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त मालगाड्यांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक पलगतल्या सर आत्म्यांक तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुजयतीचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फेर्नांडमेट्स येसवीडचे मारतीर त्या सगळ्या सांता भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चड पदवेदार बापा चड वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या धोरणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजे खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताण दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्वेंचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी सम्या तुवें म्हजे भितर आमचे म्हाका फवना पूण एक सप्तमास म्हाका भलायकी मेळटली येमोच्या काळजान जेजू सोडवून दारा येमोच्या काळजांत आनी बेडार थंयसर कर जेजू सोडवून दारा प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजे कृपेन तुजे जिवीत आमकां मेळटा ह्या तुज्या भोव वर्त्या देण्यांत आमचे खरे वडवेक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच बगू हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे उपकार सगळ्या काळजान सौम्य तुका वाढता सगळ्या मनान तुजो उपकार नियाळता अर्गा तुका होगला तुका स्तुती तुका वंदन तुका आमचे हे जिणे तुजेच देणे कितेच नाही आमी तुझे विणे अर्गा तुका होगला तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका होगला तुका स्तुती तुका वंदन तुका मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद आमकां भगवंत कृपे करून आमच्या देवा आमच्या तस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन